दुर्बा बेसावा शेता तुझ्या अर्धांगी सरंदार तुझ्या गावन प्रणामर्पिता गाली भेटून गावपिता शीतंका फुलांनो सबैका पंत्रडी सुप्यांचो पोस करता तांच्यानी सणांचो मोकरता बापाय पोळी आमकां सांबाळटा सम्या सम्या मंदिरां तुझ्या अर्गांनीच उपकारां तुझ्या गीता गावन प्रणामर्पिता गाली भेटून गावपिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमियान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो तुमची सभे असो. मोगाळ भोवमिनो या सप्टेंबर म्हयन्यांत मरियमेच्या मनाक 3 फेस्तां आसात. एक मरियेच्या जल्माचें फेस्त पोरुस सप्टेंबराच्या 8 तारखेर आमी आचरण केलें, ताका मोंती फेस्त म्हणटात. दुसरें फेस्त आज आमी संभ्रमचे मरियेच्या पवित्र नांवाचें फेस्त, द होली नेम ऑफ मदर मेरी. आनी एक फेस्त खंयचें सांगतात की परवां 15 तारखेर दुखी सायबिणीचें फेस्त. ही 3 फेस्तां एकाच म्हयन्यांत आसात. मरियमेक पवित्र सभेन वर्तें स्थान दिलां, वर्तो गौरव आनी मान तिका फोव, कित्याक तिणें सोडून दराक आमकां दिलो. देखून मरियेच्या पवित्र नांवाक आमी उलो मारया, मान करया. नमान मरिये म्हूण कितले पोटी आमी म्हणटा तेरसाच्या वेळार. ते नमान मरिये म्हणलें उतार न्हय आमचें बगार बोडव्याचें. नमान देवाच्या कृपेन भरिल्लें आनी मोरी देवाच्या कृपेन भरिल्ली श्री जावन आसा. आज तिच्या पवित्र नांवाचो आमी उडास करता आसतना मरियेचें नांव सदांच आमच्या तोंडार घोळोवन दी. मोरी विशेश सकत आशिल्ली एक वर्ती श्री जावन आसा. जेजूचो लागशिल्लो सांगात केल्ली, जेजूक तिच्या खुशव्यान ओवयल्ली मोरी आमचे सगळे कश्ट परिहार करून दी म्हणून ह्या मेसाच्या बलिदाना वेळार मागया. आयचो संदेश मेसाच्या बलिदानाचो संदेश जावन आसा आमी हर एकल्यांनी देवाच्या उल्याक पाळो दी जाय. देव जर तर आमकां आपयता ताची सेवा करूंक आमी देवाच्या खुशेक सदांच कालती मान घाली जाय. जेजूचो पाटलाव केल्ले मस्तुशी सजल्ले, तांचे पैकी 12 जाणांक जेजू वेंचता आनी तांकां आपोस्तोल जावन नेमक करता आनी विविध जाग्यांनी धाडटा ताची सुवार्थ प्रगट करूंक. हे घडीत आज आमी आयच्या वांजेलांत पळयता आनी उपरांत जेजू सगळ्यांक गूण करता. जेजू आशिल्ले कडेन थंयसर बरेपण आसा, थंयसर भलायकी आसा, थंयसर शांत समाधान आसा. देखून जेजू सरचीने हारी हारीनी लोक येतालो, पिडेस्तांक हाडून येतालो, विविध रित्या दुश्टिकेक वळख जाल्ल्यांक हाडून येतालो आनी जेजू तांकां सगळ्यांक आपडतालो आनी बरें करतालो. आज हांगासर ह्याच आशेन आमी आयल्या न्ही. आमी 6 जाणां आमी आमच्या भुरग्यांक आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांक आपोवन हांगासर आयल्या आमकांय बरेंपण जाय जाय. आनी हो जागो पवित्र जागो जावन आसा. हांगासर सर्वेस्पराची महिमा सदांच वस्ती करता म्हणल्यार आमी जाणाव. देखून आमी धांवून हांगासर ह्या पुणताळाक येता. तर एक घडीभर आमचे हात जोडया. कित्या खातीर आमी हांगासर आयल्या आज? तो जेजू ह्या संवसारी आसता आसतना बरें केल्लो तो अजून आमकां बरें करता. ह्या बरोवशान आमी हांगासर आयल्या. आमकांच आमी जेजूच्या हाती समर्पण दिवया. आमचे कुटाम आमच्या भुरग्यां बाळांक ताच्या पांयां थळां हाडून दवरया. कशें जेजू आशिल्ले कडेन पिडेस्तांक हाडून दवरतलीं आनी ताची सावळी तरी तांचेर पडोंक म्हूण ती राखतली आनी पडलेलीं सगळीं बरीं जातलीं. त्याच प्रमाणे आमकां जेजू बरें करून दी. आमची सगळीं त्या सामान जारी करून दी. आमची खाकूळ करून दी. आमकां बक्षून दी म्हणून सांगून पातकांचे बक्षांनी मागोवन सांगाता म्हणया हांव पातकी आनी तुमकां बाबा बेनिनो म्हजो दुनिया विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारूण आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान
हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बवड अपराध सुदां संवकार मदये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठ देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आमची सर पातकां बगसून आमकां समेस्तांक ससनाच्या जिविताक पावो प्रार्थया काकुळदारा देवा आमी भोव वस्कत तुजी भुरगीं आमची सर पिडा शिरा घेवन आमचे सर वजन घेवन तुजे सरशीन आयल्या आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या वयसो उडास करतना तिचे पवित्र नांव आमी उलो मारतना तिचे विनवणेन आमच्या अस्कतकेन आमकां बोळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतले आमकां सुटय म्हूण आमी तुजे लागीं विस्वासपणी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करदेव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना पयले वसाप कोलेसी सांग पावलो कोलेसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसाप भाव भयणीनो क्रिस्ता जेजूक तुमी समी म्हणून स्विकार केला देखून ताचे सवें जियोंक फुडें सरा तुमकां शिकयल्ल्या त्या प्रमाणे तुमच्या जिणेची फळां ताचेर रमोन दवरा तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा बावर्तान ती रावा आनी देवाक सदांच दिनवासी जाया लौकीक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडलेले शिकवणेन आनी पोकळ तातूशास्त्रान कोणीय तुमकां बैलेनशें सत्राय करा हें सगळें वरपीच्या मूळ तत्वांतावन उपजाता शिवाय क्रिस्तांतावन आराम घेना कित्याक ताचे थंय मात्र सगळी देवीक संपूर्णता सक्षत तरान बिडार करता ताचेच उद्देशी जिविताचे संपूर्णतेक तुमी पावल्यात तो सर अधिकाराचे आनी पदवेचे मस्तक क्रिस्तांताई तुमकां सुनात केल्या पूण ती मनशा हातांनी केल्ली सुनात न्हय बगात तुमची पातकी कूड तुमचे तावन कातन उडयल्या ती क्रिस्ताची सुनात होवी स्नाना वरवीं क्रिस्ता सांगता तुमकां निकेबिल्या मात्र न्हय ताचे सवें तुमकां जिवान ती उठयल्या कित्याक क्रिस्ताक मरणांतलो जिवांत उठयला देवाचेर तुमी दवरलेल्या विस्वासा वरवीं तुमचे थंय हें सगळें घडलां हे काळार तुमच्या अपराधांक लागून तुमी मेल्यात आनी सुनात करूंक नातलेले कुडीन जिवन आसल्यात तरी देवान तुमकां नव्या जिवितांत भरले सर्व आमचे अपराध ताणें आमकां बक्षिल्यात कायद्यासारी आमचे विरोध असलेल्या अपराधांचे लेखपात्र ताणें पुसून काडलें आनी तें कुर्सार खिळावन नाश केलें अधिकाऱ्यांक आनी पदव्यांक ताणें पडाव केले आनी आपल्या जैताच्या परगट परिवारांत ताणें तांकां कैदी केले कशें वेले देवाचें उतर हें Tuji स्तुति
एकायकन उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. लुका प्रमाणे आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. सगळी रात मागणी करूंक ताणें करचिली. उपरांत 12 जाणांक विंचून काडून तांकां धर्मदूत म्हूण ताणें नांव दिलें. त्या दिसांनी तो मागणें करूंक म्हणून जेजू दोंगराक सोडलो. थंय सगळी रात देवा लागीं ताणें मागणें करूंक करचिली. दीस उजवडतच आपल्या शिसांक ताणें सरशीन आपयले आनी तांचे मदल्या 12 जाणांक विंचून तांकां धर्मदूत म्हणून नांव दिलें. ते 12 जाण हे सिमांव ताणें पेद्रू म्हूण ताका नांव दिलें. ताचो भाव आंद्रे, जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव, फिलीप आनी बार्तोलोमेव, मातेव आनी तोमास, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी देशभक्त म्हणटलो तो सिमांव, जाकोबाचो पूत जूद आनी उपरांत विस्वासघात केल्लो जुदास इस्कारियोत. उपरांत जेजू तांचे सांगाता दोंगर देंवून येवन एक मैदान सुवातेर रावलो. थंय शिसांचो व्हड एक जोमो ताच्या बोवारी आसलो. तशेंच सगळ्या जुदेया प्रांतांतावन, जेरुजलेम शारांतावन आनी दर्या किनारीच्या तीर आनी सिदोन शारांतावन एकठांय जालो एक व्हड एक लोकां जोमो थंयसर आसलो. ताचे शिकोड आयकोंक आनी आपआपल्या पिडेशिरेन ते गूण जावंक जाय म्हूण ती थंयसर आयलेलीं. देवसराचे उपाद्र भक्तलीं तीं थंयसर येवन जेजूतान बरीं जातलीं. जेजूतावन दैवीक सकत भायर समेस्तां गूण करतलीं. देखून तो लोकां जोमो ताका आपडूंक म्हणून ओरडातालो. देवाचे उतार हे वखई तुका क्रिस्ता. शुभवर्तीचे उतर पयलें आयच्या देवाच्या उतराचो वाचपाचो मोठो नियाळ करया. ताच्या उपरांत आयचे फेस्त मरियेच्या पवित्र नामाचे फेस्त त्या विशीं थोडो विवर हांव तुमकां दिता. भोवमेन आज 3 वाचपां आमी आयकलीं. पयलें वाचप सांपावलून कोलोस्सेकारांक बरयल्लें पत्र 2 अध्याय 15वें वाक्य आनी आयचें किर्तन 114 ताच्या उपरांत आयचो वांजेल लुकाचो वांजेल 6 अध्याय 12 आनी 21 वाक्यान. आयच्या पयल्या वाचपांत सांपावली एक भोव जोगती समजुणी आमकां दिता. सांपावलो विशयान हांवें तुमकां सांगूंक जाय म्हणना. तो पवित्र सभेचो दोतोर म्हणयेत, ह्या पवित्र सभेचो फावंडर स्थापक म्हणयेत. ताणें जायतीं पत्रां बरयल्यान आनी हर एक पत्र आमकां ताची अगाध जाणवाय जेजू विशयान ताचो खास अनुभव ते आमकां प्रगट करता. आनी आयच्या ह्या मोठव्या वाचपान सांपावलो आमकां सांगता आमकां सगळ्यांक जेजू मारिफात देवान बक्षिलां. We have been forgiven from all our sins through Jesus Christ. आपूण एक जुदेव जावन जेजूक तिरस्कार केल्लो मनीस जेजूक जीवशी मारूंक या जेजूच्या पाटलावतारांक लागाड काडूंक भायर सरलो मनीस आज जेजूक साक्ष दिता जाल्यार जेजूनूच ताचें तें केल्लें तें वरतें अजाप.
देखून सांबावल म्हणटा देवान तुमकां ताचे सवे नव्या जिवितान बदली आनी सर तुमचे अपराध ताणें पुसून काडले, तुमची पातकां ताणें बक्षिली. प्रेज द लॉर्ड. बाबा मैरिनो, आज आमी हांगासर आसां जाल्यार जेजूच्या त्या दैवीक उतराचे सक्तेन आमी आसां. हांगासर आमी येता, जेजू आमकां बरें करता, जेजू आमचे कश्ट परिहार करता, जेजू आमचे पिडा गूण करता म्हणल्यार त्या उद्देशान आमी येता. आनी तेन्ना आमी पळयलें आयच्या वांजेलान जेजू खंयसर आसा थंयसर हरिहरांनी लोक येतालो. आनी सांपावल म्हणटा लौकीक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडलेले शिकवणेन ह्या पोकळ तत्वशास्त्रान कोणेंय तुमकां बुलयन अशें सत्राय घेया. आमी थोडे फावटी चिंता ह्या संवसाराची बुदवंत सर्वस्व म्हणून. प्रत्येक जर आमी हर एकल्यानी आमी पेसाडचे ह्या संवसारांत एक्सपर्ट जावं, संवसाराच्या दृश्टीन बलिश्ट जावं, संवसाराची जाणवाय आपणावंक. पळय आमच्या भुरग्यांक आमी सडा वचोन खंयच्यान एक्सपर्ट करता? आमच्या लौकीक संगतींनी. तांचे खातीर कितलेय पयशे आमी खर्चिता, पूण धार्मीक संगतींनी दोतोरणे धाडचे विशयान, देवाचे उतार तांकां वाचूंक शिकोवच्या विशयान, बायबलाची समजणी दिवचे विशयान, देवाची समजणी दिवचे विशयान आमी कितले हुशार. सांपावल म्हणटा ह्या संवसाराची पोकळ दवलत ह्या लौकीक समजणेच्या की देवाची जणवाय जोडूंक आमी प्रयत्न करीत जाय. सांपावल बोकारसून म्हणटा हें सगळें ह्या पृथ्वेच्या मूळ तत्वांतून उपजाता शिवाय क्रिस्तांतून उपजाना. क्रिस्तांतून कितें उपजाता? क्रिस्तांतून उपजाता सर्गीची जाणवाय. देखून क्रिस्ताक तुमी विंगून धरी जाय. क्रिस्ताचें मन तुमचें जाय जाय म्हणटा तो. तुमचें मन संपूर्ण तुमी चेंज करा आनी क्रिस्ताचें मन तुमचें घेवन घेया. तोवळ तुमी सर्गीच्या बापाची खरी भुरगीं जातल्यात. उपरांत तोसू जुदेवांक आसलेल्या त्या धार्मीक रितीचो उल्लेख करून तो सांगता. जेजू क्रिस्तायतीन तुमकां सुन्नत केल्यान. आमी जाणा जुदेवांच्या धर्मांत सुन्नत आसा आनी आजून मुस्लिमाच्या धर्मांत सुन्नत आसा. आमकां कळीत आसा तें. हेर धर्मांत सुन्नत ना, आमकां क्रिस्तांवांक सुन्नत ना. सुन्नत म्हळ्यार तांची एक धार्मीक रीत. आजून जुदेव धर्मांत ते फॉलो करतात. आनी जेजू जुदेव धर्मान जल्मलो जाल्ल्यान जेजूकी सुन्नत केल्ली. पूण उपरांत सांपावलून आनी उपरांत आमच्या धर्मांत एक विंगडच अर्थ दिलो ह्या सुन्नतेक. जेजू क्रिस्ता ते सुन्नत केल्या म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता मारिफात आमचे ती असले पातकी सैम पातकी कूड ती खातन उडयल्या आनी आमकां जेजू क्रिस्ता ते नवी रचना केल्यान. हो जावन आसा अर्थ क्रिस्ता ते तुमकां सुन्नत केल्यान म्हळ्यार. आनी हो अर्थ सांपावलूनच दिलो जो तूं देव जालो ताणेंच दिलो. तो म्हणटा देवान तुमकां नव्या जिवितान बदल्यान. सर तुमच्या अपराध ताणें बक्षिल्यात. कायद्या सरी आमचे विरोध असलेल्या अपराधाचे लेखपत्र ताणें पुसून काडलां आनी ते खुर्सार खिलावन नाश केला आनी तुमकां ताणें नव्या जिवितान बदल्यात. बाबा मेरेनो, आमी हर एकलो जेजूच्या जिवितान बरो जाय. जेजू क्रिस्ता ते आमकां सुन्नत जाय. असो अर्थ म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता मारिफात आमच्या पातकांचे बॉक्साने माफी आमी जोडी जाय. जेजू क्रिस्ताक ताच्या खुर्साक आमची सगळीं पातकां आमी खुर्साय जाय. जेजूच्या खुर्सांतय आमी जैते वन जाय. हो जावन आसा अर्थ सांपावलून आमकां सांगच्या उतराचो. देखून आमी जाता तितलें क्रिस्तांतय सुन्नत जोडया. म्हणजे क्रिस्ता मुखांतर पातकाचे बॉक्सारे जोडून क्रिस्ता सांगाता एक जावया. तोळ आमकां कितेंच बें आसचें ना. सांपावलून रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत 8व्या अध्यायान तो सांगता जर तर क्रिस्त आमचे सांगाता आसा आमचे विरोध रावतलो तो कोण आसा? जर तर तुमी जेजू क्रिस्ताच्या स्पिरितान बदल्यात, तुमच्या घरांत क्रिस्ताक जागो आसा, तुमी जेजूक पयलो जागो दिला तुमच्या काळजांत तुमच्या घरांत, तुमकां कसलेची शिबिरांत आसूंक नजो. कसलेंच विघ्न अनवर तुमचेर आयल्यार तुमी ते फूड करूंक शकतात. कित्याक तुमचे सांगाता जेजू क्रिस्त आसा. देखून क्रिस्ती केंद्रीत जिवीत, क्रिस्ती केंद्रीत कुटुंबां आमची बांदूंक आमी प्रयत्न करया. तोवळ आमी क्रिस्ताची जावन जियेतल्या आनी क्रिस्त आमचे थंय जियेतलो आनी आमकां सर्गींच्या जिविताची भागीदारान तो करतलो. त्या प्रमाणे जियोंक आमी प्रयत्न करया. आयच्या किर्तनान आमी पळयलें, किर्तन आमी भोव आपुरब्या रितीन ते गायलें. सर्वेस्पर कितलो बरो, सदां काळ तो काकुळतीन बरलोलो, प्रिती मोगान बरलोलो,
ताच्या त्या काकुळतीक प्रिती मोगाक पात्र जाल्ली जिणी जिवंक आमी प्रयत्न करया भाव भयणीनो. आयच्या वांजेलान आमी पळयले जिजूक जायते शीस आसले. द फॉलोवर्स ऑफ जिजस वेर मेनी. पूण जिजू एक योजन घालता. ताणें ह्या संवसारान हाडिल्लें तें सर्गींचें राज ह्या संवसारान स्थापीत जाय कोणशांनी तें विस्तार जाय. आनी आपणा एकल्या वरवीं तें असाध्य. पूण आपूण तो विंचून काडटा 12 जाणांक आपणा सांगात आसत्याक आनी सुवार्ता परगट करच्याक. आनी त्या 12 जाणांची नांवां आमी आयकली. सगळ्या मदले तांकां विंचून काडले आनी तांकां ताणें धर्मदूत जावन नेमक केले. आनी कोसल्यांक ते विंचून काडले ताणें. ताच्या पाटलावदारा मध्ये सडावत सादे व्यक्ती आसले पूण थोडे तरी जाणारे आसले जावंक पुरो. नात पूण सांगून साधना कित्याक जेजूचो पाटलाव हर एकलो मनीस करतले. पूण ताणें विंचून काडले कोणाक देवाच्या दृश्टेन बळिश्ट म्हूण लेखलेल्यांक, संवसाराच्या दृश्टेन कनिश्ट म्हूण लेखलेल्यांक. पयल्या दिसांचे आपोवणें तुमकां कळीत आसा. जेजू दर्या देगेंतल्यान पाश्चार जाता आसतना सोग जाण भाव आसले. 2 जाण सिमोन पेद्रू, ताचो भाव आंद्रे, जाकोब आनी जुआंव. कहली व्याप्त तांची मासली पाकची. थियोलॉजी आनी फिलॉसॉफी शिकले न्ही ते. आतां आमकां पात्राप जायचे जाल्यार 3 वर्सां फिलॉसॉफी शिकोवंक आसा, 4 वर्सां थियोलॉजी शिकोवंक आसा. ते शिकल्या उपरांत मात्र ह्या की दिक्षा मेळून वर्द मेळटा, देवाचे उतार परगट करचो अधिकार मेळटा, मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां पवित्र आत्म्याची सकत मेळटा. पूण ह्या आपोस्तलांक कसली जाणवाय आसली? इस्काल खंडितांनी सगळे शिकोवंक नासले. सिमोन पेद्रू मासली पाकतलो, ताचो भाव आंद्रे ताचे सांगता काम करतलो. जेबे देवाचे 2 जाण पोत जाकोब आनी जुआंव तेय पागी जावन आसले. आनी असल्यांक जेजू विंचता ताचे आपोस्तोल जावंक, ताचे धर्मदूत जावंक. तो वळू उरले आनी चिंतले जावं पूण हांचे वरवीं कितें जाता म्हणून. पूण कितें जावंक ना तांचे वरवीं. आज अख्ख्या संवसाराचेर सगळी पवित्र सभा विस्तारल्या. जेजूची सुवार्ता कोणशांनी ती पावीत जाल्या जाल्यार प्रारंभ केलो वावर ह्या 12 जाणां साद्या आपोस्तला मुखार. ताच्या उपरांत आमी पळयता फिलीप आनी बार्तोलोमेव, मातेव आनी तोमास, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी देशभक्त सिमाव, जाकोबाचो पूत जूद आनी विस्वासघात केल्लो जुदास इस्कारियोत. त्या 12 जाणां आपोस्तलां मदीं जुदासी आसलो. देवाची स्थिती मांडावळ जावं पुरो आमी नेनाव. भावा भयणीनो, ह्या आपोस्तला मुखांतर जेजून स्थापीत केल्लें तें देवाचें राज अख्ख्या संवसाराचेर विस्तारलां जाल्यार ही देवाची येवजण. देखून मनीस चिंता तशें देव चिंतिना. देवाची चिंतना, मनशाची चिंतना न्ही. संवसारान आमी मस्त रितीन बरें दिसचें आमी बरें म्हूण चिंतूंक पुरो. पूण देवाक तें बरें न्ही जावंक पुरो. पळय त्या साद्या आपोस्तलांक जेजून विंचून तांकां बळिश्ट करून अख्ख्या संवसाराचेर तेजी ताची सभा ताणें विस्तारयली जाल्यार हें देवाची येवजण देव असाध्य आसलें साध्य करूंक शकता. उपरांत भाव भयण आमी पळयता जेजू थंयसर मागणें करून जाल्या उपरांत 12 जाणांचें विंचूण जाल्या उपरांत सकला देंवोन येता आनी एका मैदान स्वतेर रावता. आनी कितें घडलें? जेजूची शिकोवन आयकल्ले, जेजूतान गूण जाल्ले हर एकले मनीस जेजूची सुवार्ता हेरांक परगट करून सगळ्यांतल्यान जेजू एक व्हडलो प्रवादी, जेजू एक सरकार देंवन आयिल्लो, एक व्हडलो वैज म्हणून सगळ्यांक कळीत जाल्लें. देखून हारीन लोक ताचे ससीन आयलो. आनी कोण आयलो? ज्या कोणाक आत्मीक पिडेतान सुटका जाय, ज्या कोणाक कुडीच्या पिडेतान सुटका जाय, तसले लोक जेजू फाटल्यान आयले आनी जेजून सगळ्यांक आपोवन बरी केली. भाऊ भयणो, ह्या संवसारांत देवा बापान जेजूक धाडटा आसतना ताका MBBS डिग्री करून धाडून गे ना. जेजू गूण करता आसतना ताची तें मेडिसीन बॅग आसलें गी ना. केवळ जेजू ती आसली ती गूण करची सकत. आयच्या वांजेलान आमी आयकलें लास्ट जेजूतान दैवीक सकत बाय सरतली आनी समेस्तांक गूण करतली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. अजून बाबा भयणो, जर तर आमी पात येता ह्या पवित्र येवकारेच्या जेजू तेंची आसली ती दैवीक सकत म्हजे थंय वाडोवन दी, म्हाका बरें करून दी, म्हाका गूण करून दी म्हणून बाबार्थालो मागता. अजून म्हाका बरें जाता, म्हज्या भुरग्यांक बरें जाता, म्हज्या कुटुंबाक बरें जाता. प्रेज द लॉर्ड. देखून भयण आमी विस्वास दवरी जाय. जेजू ह्या संवसारांत श्रेश्ठ वैज जावन आयिल्लो, तो देवाचो पूत जावन आयिल्लो, तो आमचो सोडवणदार जावन आयिल्लो.
आमकां पातकातान बाच्या बी दिवंक आयिल्लो आमचो हर एकलोसो इश्ट जावंक आयिल्लो ह्या जेजूची वळख आमकां जाय जाय सांग पावलून म्हणलें आसा म्हाका हांव मेल्यारय क्रिस्त आसो जिवंत आसल्यारय क्रिस्त आसो कसलो भावार्थ ताचो आज आमी जिवंत आसो न्ही मेल्ल्या बरी आसता थोडे बरी आमकां जेजू विशयान मात्र कळीत आसा जुंय जेजूकूच आमी जाणा जावंक ना आनी की जेजूकूच जाणा जाल्लो मनीस बाबा न्हू जेजू खंय गेल्यार साक्ष दिता जेजू तर बरेपण जोडटा जेजूक सोडतो खंयसरी वचना जेजूक एका घडये तो विसरना एका घडये जेजूचे दवरलो भावार्थ तो काडिना देखून बाबा भयणीनो आमी हर एकल्यांनी आमची पिडा चिडा आमचे अनवरां आमचे कश्ट आमचे दूख घेवन खंयसर आमी व्हरचें हेरे कडेन खंयसरी न्ही जेजू सरसीन आमी येजय तो आमचो सुटका दिवचो सोडवणदार एक मस्त पटी आमकां थोडे पटी बेजार जाता आमी मागणें घेता मस्त मागणें घेता एक पटी नवें घेता 2 पटी नवें घेता 9 पटी नवें घेता आमचे ते सांजारी जायनातल्या वेळार आमी थोडे पटी देदेस्पर जाता ह्या जेजूक पावार ना हांव दुसरे कडेन येता म्हणून मस्त जावन बाबाडटात दंडळटात तसले मनीस ते क्रिस्तांवूच न्हय म्हणचे आमी जर तर जेजूच्या गुण करचे सत्यतेन आमकां पातयेनी आसा तुमी आज न्ही फाल्यां गुण जाता तें खंडीत कितलो लोक जेजू सत्सीन येतालो कितल्या लोकांक जेजू सत्सीन हाडून येतले आमी आयच्या वांजेलान पळयलें हारी हारीनी लोक ताचे सरसीन आयलो आनी सगळ्यांक जेजून आपडलें आनी बरें केलें प्रेज द लॉर्ड तर आमी त्याच बरोवशान हांगासर आयल्या न्ही खंय खंय तर तुमी आयल्यात तोच जेजू हांगासर हजर आसा न्ही 2017 वर्सां पयलीं ह्या संवसारान आसून जिवंत आसून ताच्या कुडयेंतल्यान हांगासर आसून तो आजून ताची अजापा करून आसा भाव भयणो तर ताचे ती आमचो भावार्थ ठेवया आनी आमकांय जेजू आपोडू आमकांय गुण कर जेजू म्हणून जेजू कडेन मागया भाव भयणो आज आमी तुमकां सांगलें प्रस्तावनांत आमी मरयेच्या नांवाचें फेस्त करता सबाराक हें फेस्त आसा गुत्ता की ना गुत्तरा म्हाका उल्लेख केलो प्रस्तावनांत मरयेक विशेश स्थान दिलां पवित्र सभेन हर एका म्हयन्यान एक फेस्त आसा हांवें पयर एक दीस सांगलें मंगळार आसा हर एका म्हयन्यान मरयेच्या मानाक फेस्त आसा तुमी जाणात आनी मरये कितल्या नांवांनी आमी आपयता म्हज्या मेजार एक पिंतूर आसा मरयेक सुमार 100 नांवांनी आपयल्लें पिंतूर आसा ती सायबीन ही सायबीन मस्त तरांच्या नांवांनी तिका आपयतात मरयेक विशेश मान गौरव पळय सभेन दिला जावं पुरो आमकां थोडे जाण आमचे अकॅथोलीक भाव आमकां आमची टिका करता जावं पुरो यू आर मेकिंग टू मच ऑफ मदर मेरी यू मेड हर ए गॉडेस आमी तिका देव करूं ना देवाची माता म्हणून आमी तिका मान करता शिवाय तिका देवते आमी करूं ना तिका आमी मान करता आमी गौरव दिता आमची आवय ती जिवंत आसल्यार आमच्या आवयक आमी मान करिना जर तर आमची आवय देवा दिन जाता तिचे पोर्ट्रेट दवरून आमी तिका पळयना भाऊ भयणो मरयेक मान दिवचें गौरव दिवचें कांय सूख ना पूण पवित्र सभेंत आमी मरयेक विशेष मान आसा विशेष गौरव आसा हर एका म्हयन्यांत एक परब आसा लदिनेन सुमार 53 उले आसात मरयेक विविध नांवांनी उलोवचे तांचे पैकी हर एक नांव मरयेक सजल्लें जावन आसा आनी मरयेच्या नांवाचो अर्थ मरी म्हळ्यार कितें सबार सांता भक्तांनी मरयेच्या नांवाचो अर्थ जोगासनांनी विवारिला सांग इजिदर म्हणटा मरी म्हळ्यार उजवाड दिवपी द एनलायटनर कित्याक उजवाड दिवपी तिणें उजवाडाच्या सुर्याक आमकां दिलो जेजू सूर्य जाल्यार मरी जावन आसा परजरचें नेकेत्र देखून फांत्यापाराचें सुकरू आमी म्हणटा तिका देखून मरी म्हळ्यार उजवाड पांगोवन जे दसली सांग बर्नर्ड म्हणटा मरयेच्या नांवा विशीं हांव सांगता मरी म्हळ्यार दर्या सुकरू स्टार ऑफ द सी आनी हें नांव तिका चड अर्थ बरयत कित्याक आमकां सगळ्यांक ती जेजू ससीन वाट दाखयता सांग थॉमस आक्विनस शिकयता मरी म्हळ्यार दर्या सुकरू दर्यान पैन करतल्यांक जशें ताणें बंदरा पावोवंक सुकरू वाट दाखयता तशें हर एका क्रिस्तांवान आपल्या जिविताच्या बंदराक सर्गा पावोवंक मरी आवय सारके जतनेन आमकां वाट दाखयता सांग बोनावेंचर म्हणटा मरी म्हळ्यार कोडू दर्यो दर्या सुकरू आनी उजवाड दिवपी ती सैतानाक आनी ताच्या पिळगेक कोडू दर्यो मनशाक ती दर्या सुकरू देवदूतांक ती उजवाड दिवपी आनी सर रसनांक ती सोमीण जावन आसा सांग लुईस दे माउंटफोर्ट म्हणटा देवा बापान सर उदाक सांगात हाडलें आनी ताका कितें नांव दिलें
दर्यो म्हण नांव दिलें उत्पत्ती पुस्तकांत. देवान सर कुरपा सांगत हाडली, ही ब्रॉट ऑल ग्रेस टुगेदर, आनी ताका मरिया म्हण नांव दिलें. माउंट देफोर्ड सांगता देखून मरी कुरपेचे भंडार. देवदूत तुजे सरसनी येवन तिका नमान करता आसतना नमान देवाच्या कुरपेन भरलेले म्हणटा. फुल ऑफ ग्रेस, हेल मेरी फुल ऑफ ग्रेस. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले देखून मरियेचें नांव आमी मस्तपटी उलो मारता आमच्या दिसपट्ट्या मागण्यांत. तेर्सा वेळार मरियेच्या नांवाक कशें जेजूच्या नांवाक सकत आसा की मरियेच्या नांवाकय सकत आसा. तें नांव उलो मारतना भक्तीपणी उलो मारा. ताळणे आयिल्ल्या वेळार पातकाक जिनियेंत ते देसपोर जाता आसतना बाबार्थान दंडळता आसतना ये मरिये म्हाका पाव. नित्याधर्मयेचे नोवेनांत एक उलो आसा, ये मरिये म्हाका पाव नित्यादराचे माये म्हज्या देवाक आमी सांडूंक म्हाका निर्मी नाका. ह्या उल्याक मस्त सकत आसा. तुमी जाल्यार प्रॅक्टीस करा, तुमच्या जिणेंत पळया. ये मरिये म्हाका पाव नित्यादराचे माये म्हज्या देवाक सांडूंक म्हाका निर्मी नाका म्हूण जर तर तुमी उलो म्हणशात भाव भयणीन आमच्या तेंते समा वेळार, आमच्या ताळणेच्या वेळार, आमच्या पिडेशिडे वेळार, आमच्या बंदडे वेळार आमकां एक विशेष सकत मरी जेजूतान मागोवन दिता. देखून आमी सदां म्हणचे तें मागणें कुटुंबाचें मागणें जावन आसा तेर्साचें मागणें. त्या मागण्यान आमचे बापा आसा, नमान मरिया आसा. आमी थोडे फावटी एक्सप्रेस रयला बरी फास्ट म्हणून येता जावं बरो, पूण हर एका उतरांत अर्थ आसा. मरियेक गाब्रिएल बडव्यान दिल्लो उलो नमान मरिये जावन आसा. उपरांत तिका देवाची माता म्हणून उलो केल्ले एलिझाबेथीन जावन आसा. नमान मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगत आसा, स्त्रिया भितर तूं सदैव. कोणें म्हणलें तें एलिझाबेथ म्हणलें, आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. आनी ताका दुसरो उलो आमी कुडशीत हांव ताका जबाब जावन, भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमा पासून विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. बाबा भयणो, हर एक दीस आमचो तेर्स आमी म्हणटा आसतना भक्तीपणी आमी म्हणया, मरियेच्या नांवाक मान दिवया, गौरव दिवया. तिच्या नांवान तिका आपयता आसतना त्या नांवांत सकत आसा म्हूण आमी पातयेवया. भक्तीपणी तिका उलो मारया. दिसा कितले बडी जाता तितले बडी उलो मारा. आनी जेजू मरी जुजे हांव तुमकां म्हजो जीव म्हजो आत्मो समर्पण दिता म्हणून तसले एक उलो, तसले एक मागणें अर्था बरी जावन आसा. देखून मलगड्यांनी म्हणचें आसा, हे मरये तुज्या पापा कतावेन गर्भी संभव मरीपात कर म्हजी कूड नितळ म्हजो आत्मो भगेवून. मरणाच्या तणे वेळार असले मागणें म्हणून मरची कृपा म्हाका दी म्हणटा आनी म्हणचें आसा. जेजू मरी जुजे तुमच्या हाती म्हजो आत्मो समर्पण दिता. बाबा भयणीनो, मलगड्यांची मागणी कितली बरी जावन जावं प्रती तोंडपाची सांप्रदायीक मागणी, त्या मागण्यांत अर्थ आसा. आज मरियेच्या पवित्र नांवाक आमी मान करता आसतना आनी जेजूच्या गूण करचे सक्ती विशयान आमी जाणा जाता आसतना आमी धांवून येवया जेजू सरशीन. मरिये मुखांत्र आमची मागणी जेजू समोर आमी दवरया. तवळ भाव भयणो, खंडीत जावन जेजू सुकूद आमच्या सरशीन येतालो, आमकां सगळ्यांक आपडटलो, आमकां बरें करतलो. तशेंच जावं हजारो लोकां बरें केल्लो जेजू आज आमचे मदगांत उड्या रुपार पट्ट्यान हजर जाता. आमी ताका आराधन करता, ताची स्तुती करता. आमचें वजन ताच्या पांयां ताणें हाडून दवरया आनी जेजू कडेन मागया, जेजू तुजी गूण करची सकत वळोवन कशें तूं सगळ्यांक बरें करतलो गे. आज तीच सकत आमचें थंय वळय जेजू. हांगासर आमकां सगळ्यांक बरें कर जेजू. आमकां सगळ्यांक आपड जेजू. आमकां सगळ्यांक गूण कर जेजू म्हणून ते जेजू कडेन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. घडया आमी कीर्तपान संको 114. Why
उबी रावया आमी भेटोन सोपवित्री उपकरी सेमिसाचें बलिदान सत्पतीद्रा देवा बापाक मानता तसले जावन दी म्हणून मागात. हेमच्या तंतले बलिदान आपल्या मनाकनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा मनीस जाल्या तुज्या एकल्याच पुतान अवंकार मर्येतान जल्म घेताना तिचे अवंकार पण विबाडूंक ना पूण विचित्र तरान तें पवित्र केलें. आत्मेन घेतल्या मनशा सैबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची बेटोवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो मरियेच्या भोव पवित्र आनी निश्कळंक नांवाक आज आमी मान करतना एका तळ्यान आमी तुका वाखणटा तुका वंदिता आनी तुजी किर्ती परगटता. आपल्या अहंकारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पोताची ती आवय जाली आनी सासणी प्रकाश तिणें संवसाराक फंकयलो तोच तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तर महिमा वाखणटा सर्गार. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. मिसाच्या प्रमुख भागाक आमी प्रवेश जाता. सगळे गमन हांगासर तरेचे राडा भक्तीपणी यमा प्रार्थना भाग घेवया. हांगासर वर्स वडीक अजब जाता वो जेजू हांगासर ह्या उंड्या वयना रुपार हजर जाता हें भवार्थाचें सत मानून घेवया. भवार्थाच्या दोळ्यांनी पळोवया. जेजूचे आल्तरेचेर आमी स्वागत करया. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हिनेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्टमरान सोसूंक बेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो उंडो ताणें मोडलो. तो आपले सिसांक ताणें दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची.
तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान जिनसलो ती आपल्याशी सांग ताणें दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें बरवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. बावट तसो गुटू परगटूया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपेनी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनमसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा सगळ्या संवसाराचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, लुईस पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदोड मरण पवल्यान ते आमच्या सगळ्या भावां भयणीची तूं काकुळट कर. तांकां आनी ज्येश्ठ गतीन मरण पवल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. हांगासर हजर आसल्या आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांवकार मरी देवाचे माये संगाती, भगिवन सुजेती सपती, भगिवन धर्मदुतां, सांजू देव आमचो शारोती आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या संत भक्तां बराबर ससणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरेंद्राची आज्ञा मनान धरून सुमयान शिकेल्ले मागणे सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळा जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता जशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां काळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण मेळटा आमकां सर्वेस्परासर वायटांतले, विघ्नांतले, अनवरांतले, पिडेचिडेंतले, दुश्टिकायेंतले, खोटेपणांतले आमकां सदांच तूं निवार. दया करून जिवितांत तुजी सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरेंद्रा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशें नदरेक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर विघ्नां आकांतांतले वाटय. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक ज्या अपोस्तलां म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही समिया पूण आमच्या बवडताचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे आमकां सगळ्यांक तुजी शांती दी. आमच्या कुटुंबांनी समाधान दी, संतोष दी आनी आमकां एकवटान आनी मोगान सांबाळ. तुजी येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसो, माया मोगाचो एकवट असो समाधान असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. शांती तुमकां.
पळयात वो जेजू जाचे तान गुण करची सकत बाय सरतली आनी सुमेस्तांक गुण करतली. आज आमकां सगळ्यांक बरें करचो गुण करचो जेजू आमच्या मदें हजर आसा. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सुमेस्त सुभागी. सुम्या प्रेमचे बाग म्हाका पवना पुंजा उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. आमचो जेजू आमच्या काळजांत आयला तोच तो जेजू ह्या संवसारांत आसतना सबारांक बरें केल्लो जाचे तान गुण करची सकत वाळटली त्याच जेजूक आमी घेतला उंड्या रोवपाकाल. एक घडीभर तुमचे हात जोडा दोळे दंपा आनी जेजू कडेन मागा कितें तुमकां जाय खंयची पिडा तुमची जेजून गुण करूंक जाय खंयच्या संद्याक तुमी आज हांगासर हाडून येयल्या ताच्या पांया तळी ताका समर्पण दिया. जेजू आमकां बरें कर तुजी ती गुण करची सकत आमचे भितर वळोवन दी जेजू. आमकां रियेकल्याक आपोड जेजू. ह्या घडये आमकां बरें कर जेजू. व्हडा पातयेन आमी तुजे सशीन आयल्या जेजू. आमच्या रियेकल्याचे तुजो गुण करचो हात दवर जेजू. सरपिडे शिडेंतलें सदुश्टिकेंतलें आमकां बरें कर जेजू. अर्गां तुका जेजू. होगलाप तुका जेजू. स्तुती तुका जेजू. प्रार्थुया. कणमळ्या बापा भगवंत आमकार मरयेक आज आमी मान दितना तुवें आमकां सर्गींच्या जेवणान दादोशी केल्याय देखून आमी संतोश बरी जाल्या आनी विस्वासान तुका आमी आतां उलो मारता. ते संवकार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फोव जाल्ल्या सोडवणदाराची भक्तीपणी साखरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. सर्व पदवेदार देव बापू आणि पोतू आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपला आशीर्वाद घालू. वसोनियात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटा. देवाची आयच्या भक्तीपणाचो पयलो भाग मिसाचें बलिदान आसा संपता. आतां आमी नोवेन प्रारंभ करया. सांजुदाचें नोवेन भोव बळादीक नोवेन जावन आसा. ताची विनवणी जेजू मुखार वचून दी. जेजू आमकां बरें करून दी. आमची सगळीं त्या समाजारी करून दी मागून भक्तीपणी नोवेन प्रारंभ करया. कांतरांच्या बुकांनी पान संख्यो 426 सगळें नोवेन ह्या बुकान सापलां. हो बुकूक तेकन हे नोवेन तुमी फॉलो करियेत. 426 बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. बाबा भयणीनो, आमचो सर्गीचो मोगाळ बाप आमचे मागणे आयकता. भगेवन जुत्ता देव सर्गराजान जेजूच्या जिवंतपणाच्या महिमेंत आसून आमचे पसत विनंती करता. सांत उत्तर देव आनी सांत भक्तांनी प्रत्येक जण मोरी आमचे सर्गींची माई आमच्या मजतीन जेजू आमच्या एक मात्र मध्यस्थ मारिपात आमी सगळीं आतां सांगाता मागया. सुमयान जेजू क्रिस्ता, तूं आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या घराण्याचो व्हड भाव. तुका आमी आमचे मागणे भेटयता. तुका आनी धर्मदूत जुत्ता देवाक आसलेल्या प्रत्येक इश्टागतीचो आमी आज उडास करता. भगवंता देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचे मागणे मेळयता. ये जेजू मनशाच्या कुटुंबांत दाखोवच्या परबीत मोगा खातीर आमी तुका दिनवसता. तुज्या कुसाच्या मरणाक आमचे मागणे आमी लागशिल्ल्यान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवा बापाक निरंतरी होगळाप लाभता आनी समेस्त मनीस देवाक मानवतात. जेजू आमच्या भावार्था उदेशी तूं आतां खरोच आमचे मदें आसाय म्हूण आमी सत म्हणटा. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे थंय देवाचो पेल्याचो खरो मोग वाडय. आतां आमी भगवंत जुत्ता देवाच्या विनवणेन तुजे मरिपाद उबारचे गरजो आनी यत्रेक तुज्या दैवी कुशप्रमाणे तूं जारी करतलो म्हूण आमी बरवसता. ये जेजूच्या भोव पवित्र आनी उदार काळजा सर आमची पातयेन आमी तुजे थंय दवरता. तुका जावं महिमा मान आनी होगळाप सदां सर्वदा. आमेन. सांज उत्तर देवाक मागणे. ह्या संवसारीन जेजूचो सोयरो आनी धर्म जावन आसल्या भगवंत उत्तर देवा, ह्या आमच्या मागण्याक तूं आमचे सोय मेळ. जेजू सुंदराचो मोवाळ मोग तूं जाणा जाल्लोय. ताच्या सरवणीची स्वार्थ तुवें पयस पयस आसल्या लोकांक गजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशाकुलाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षीच्या मरणाद्वारे सर्ग आपणयलोय. आनी असो ह्या संवसारीन जेजू लगीन तुका आसलेलो तो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थिर केलोय. बारीकसो कश्ट अडचणींनी संपोवन निराशेच्या परिस्थितीन आसलेल्यांचो तूं केरी शरती जावन आसाय. तुज्या मजतीचेर बरवसून ही म्हजी गरज जाण हांव तुज्या पुण्य क्षेत्राक पातयेन आयलां. आमची गरज आमच्या मती काडया. पातयेन वडा बरवशान ह्या पुणतळाक आमी आयल्या. आमचे कश्ट घेवन आमची पिडा घेवन आमचे तेसांवां घेवन कितें तें तेसांव त्या तेसांवाचो उडास काडा. पातयेन आलतरीचे सांजच्या पांया तळी आंग दवरा. म्हज्या मतीर काळो काडन म्हजो भावार्थ दंडळांक पेसाडच्या. म्हज्या आत्म्याच्या वैरेक तूं तुज्या अपुस्तलीक पद्मेन पयस दवडाय. ये वर्त्या सांता म्हज्या काळजाचे गुंडाय तावन हांव तुका उलो मारता. आशा आसनेल्यांक बरोच तुमचे खेरी तेणें देवान तुका दिलां. म्हज्या जिणयेचे कांटे कुंटे म्हज्या काळजाचे कोटसान हांव तुका भेटयता. तुज्या मोवाळ मायपासी नांवां तेकी तूं म्हाका मोगान आदारसून सुदारसून बरो. हांवें व्हडा पातयेन तुजे कडेन मागलो उपकार म्हाका जोड दी. अशें आमच्या सुमेंजूचे महिमे वंद हांव तुज्या मजतीन अदीक आनी अदीक परगटलें जावं. आमेन. भगवंत जुत्ता देवा गुले
कष्टात सेनेला निराशेने असलेल्या जेजू मुका बळात एक शरद जाऊन शा बघे बोलून जोतात देवा आम्हापासून जिसू लागी विनंती आमच्या कर. पापा साहेबाक आमच्या बीस साहेबाक आणि फुडाऱ्यांक जेजून कृपा आणि मजत देऊन सांभाळचे खातीर आम्हापासून जिसू लागी विनंती कर. संसाराचो उजवाड जावन आसच्या जेजूची शुभवार्ता सुमेस मनशां पावोंक जेजून आपल्या शेतान उर्बेस वावरड्यान धाडचे खातीर आम्हापासून जिसू लागी विनंती जेजू कर. बऱ्या गवळ्यान समेत लोकांक आपल्या पवित्र आत्म्याचे कृपेन करे प्राजितक आणि शांती समाधानाक हाडचे खातीर आम्हापासून जिसू लागी विनंती कर. भगवंत कुटुंबांची येयल्ल्या सोम्यान जेजून आमची सगळ्यांची कुटुंबां मोगाची शांतीची बेडारां करचे खातीर आम्हापासून जिसू लागी विनंती कर. आमच्या कुटुंबांत देवा दिनाल्या समेस्त बावट्यांक बऱ्या मनाच्या मनशांक जेजून शासनीक शांती आणि निरंतर उजवाड लाभोवचे खातीर आम्हापासून जिसू लागी विनंती कर. आम्ही समेस्त जेजूच्या बाळादी कृपेने देवसराच्या ताळण्याचे संसाराच्या बुलवण्याचेर आणि कुडीच्या आमच्या अक्रम ओढण्याचेर जैत वरच्या खातीर आम्हापासून जिसू लागी विनंती प्रार्थया कर. महिमे उतराक सक्षा बगी वंजुत्ता देवा तुवें जेजू समोग जायत्यांक तुवें वांटलोय तो सुमोग आमच्या काळजांनी तूं सडय आमच्या पातकाचे आणि स्वार्थाचे वाटो सोडून माया मोगाचे रस्ते धरून आमकां बळ आणि घटाय दी कष्ट अडकळीमध्ये निराशेन आणि बेजारायन तुजी कुमक आमकां सदांच मेळोवन दी अशा जिणयेच्या पयना शबितेन सुमकून सर्गी देवा बापाक देवा पुताक देवा पवित्र आत्म्याक निरंतरी आराधना करूंक आमी पावशें कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. अर्गांची मळा सांजुता मुखांतर आमकां जायते उपकार मेळटात ह्या पुणतळार जायत्यांची मागणी सांजुता देव जेजू कडेन सांगता आनी जेजू तांकां कृपा जोड दिता हे मेळलेले उपकार जोडाच काडया सांजुता मुखांतर देवाक अर्गां दिवया सर्गींच्या बापाक जेजू क्रिस्तान आमकां नव्यान जनीत करून नवे जिविताची कृपा तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर बापा बगे तद्दे मरिफात आमी तुका अर्गां दिता. सर्गींच्या बापा तुज्या पवित्र बेन बऱ्या गवळ्याच्या जप्तेन आमकां सांबाळलेल्या खातीर बापा बगे तद्दे मरिफात आमी तुका अर्गां बापा या दिता. नव्यानाच्या कुटुंबाक तुवें भाग्यवान जुत्ता देवाच्या मजतीने येदोळूच केल्ले आनी मुखार करूंक शिवेल्या उपकारां खातीर बापा बगे तद्दे मरिफात आमी तुका अर्गां दिता. बापा तुवें तुजें तें पातये तेलांक सुखान आसतना कुमूक केल्ल्या कश्ट निराशेन सांबाळून धरलेल्या खातीर बापा बगे तद्दे मरिफात आमी तुका अर्गां दिता. बापा तुवें तुज्या दैवी मोगान आमकां पातकातान सुटका दिल्याक दुबावेळी मती गुजवाट दिल्याक आनी खंती दुखी आमकां बुजवण दिल्ल्या खातीर बापा बगे तद्दे मरिफात आमी तुका अर्गां दिता. बापा तुज्या एकल्या जनीत पुता जेजूचे नांवे तुवें देवसराक थरथरायल्ल्याक आनी बिजूर काळजाच्या पवित्रत्वान देवच्या घटायेन भरलेल्या खातीर बापा बगे तद्दे मरिफात आमी तुका अर्गां या दिता. पुणतळा सर भक्तिकाची मागणी तुवें आयकल्ल्या खातीर बापा बगे तद्दे मरिफात आमच्या आमी विविध तुका अर्गां पिडेशिरेतान दिता. समस्येतान आमकां सुटका दिल्ल्या खातीर बापा बगे तद्दे मरिफात आमी सैतानाचे तुका अर्गां बांदपास दिता. आमचे तावन तुटून गेल्ल्या खातीर बापा बगे तद्दे मरिफात आमी आमच्या तुका भुरग्यांचेर अर्गां युवा दिता. जनांचेर वडिलांचेर तुजो आशिर्वाद तुवें घाल्ल्या खातीर बापा बगे तद्दे मरिफात आमी तुका अर्गां दिता. हे पुण्य क्षेत्र आमकां एक भलायकेचें केंद्र जावन तुवें दिल्ल्या खातीर बापा बगे तद्दे मरिफात आमी तुका अर्गां दिता. सकड आमची मागणी अर्गां होगलापाची मागणी सांगाता घालन सोम्याचे मागणे भक्तीपणी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आमकां सितांव तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. पिडेस्तंचेर आशिर्वाद जायते पिडेस्तन हांगासर मागणें विसरलां ह्या जम्यान तुमचे मदें जायते पिडेस्तन तुमी हांगासर आसात सगळे आमचे पिडाशिरा जेजूचे गूण करचे सत्तेक समर्पण दिवया जेजू श्रेश्ठ वैज आमची पिडा गूण करतलो ह्या बरोबरच्यान प्रिय एका देवाक महिमा दिवन सांगात आमी म्हणया महिमा तुका सर्पतिद्रा देवा बापा कित्याक तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सोडून दिवच्याक तुवें धाडलोय महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता कित्याक तुमचे अस्कत म्हण ससेम घेवचे तितलो लानमीक जालोय आनी सर आमची पिडा शिडा गूण करून तें कुचवेली महिमा तुका देवा पवित्र आत्म्या आमच्या बुजवण धरा कित्याक तुमच्या सर पिडा शिडा तुज्या बळादीक पदवेन गूण करताय प्रार्थया दयाळ बापा आत्म्याच्या संकश्टणी आमच्या मोतीच्या आनी कुडीच्या पिडेनी कश्टोंचे तुज्या साकरान साकरणीचेर ह्या जम्यांत आशिल्ल्या पिडेस्तांचेर तांच्या घरांनी आशिल्ल्या पिडेस्तांचेर उतर प्रायवंताचेर आनी सर घरांनी आशिल्ल्या पिडेस्तांचेर आस्पत्रांनी आश्रमांत आसलेल्या पिडेस्तांचेर दुर्बळ्या वकात करूंक असाध्य जाल्ल्या पिडेस्तांचेर मारेकार पिडेक वळूंक जाल्ल्या पिडेस्तांचेर ह्या घडये मरणाच्या तणीर आशिल्ल्या पिडेस्तांचेर सोम्या तुजे दयाळ दिश्ट घाली
तुवें रचलेल्या तांकां नवो जीव दिवन जिवा बरीत कर अशें पातकांतले नितळ जावन पिडेशिड्यांतले गूण जावन बेगीच तुजे दयेन तांणी बरी भलायकी जोडच्याक जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन. आतां आमचे विणवण ह्या सगळी सर्गींच्या बापा समोर आमी दवरया मोगाळ भाव भयणी आमच्या पिडेस्त भाव भयणी पासून देवा लागीं विस्वासान मागया सरेस्पर आमकां वायटांतले पातकांतले अनवरांतले पिडेशिड्यांतले निवार आयक आमची प्रार्थना येसुम्या. सरेस्परा पिडेस्तले आमच्या सर भाव भयणीचे कस्तो हाडू कर आयक आमची प्रार्थना येसुम्या. सरेस्परा पिडेस्ताची सेवा करच्याक समर्पित जाल्या डाक्टरांक नर्सांक समाज सेवकांक तूं पाव आयक आमची प्रार्थना येसुम्या. सरेस्परा सकट पिडेस्तांक ताळणे आनी पातकांतले निवार आयक आमची प्रार्थना सरेस्परा येसुम्या. तुझ्या मणयाऱ्याने हात दवरच्या पिडेस्तां जिविताची बत्ती बरी भलायकीने कुडयेत म्हणजे गटाय लाभय आयक आमची प्रार्थना येसुम्या. मरिये पिडेस्ताची भलायकी तुझी भुरगीं तुझी मजत मागतात आमची मागणी दयेन आयक नमान राणये काकुलचे माये नमान आमच्या जिवा अमृतानी बुरवशा तुका आमी उलो मारता आमी परदेशा येवेची बाळकां या दुखाच्या कोणांत आसता आजकार उस्का स्वरंत करू दान करता तर आमचे शिकाये ते तुझे काकुचे दोळे आमचे वयर पुरती आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुसेचे देईन फळ जेजू काम दाखय ये दयाळे ये मोगाळे तुलोबी ओंकारी मरिये भगवंती देवाचे मैया माबाचा विनंती करे क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावो जावच्या खातीर दयकन बसा हांगासर मोगोंग आयिल्ले त्या समा अर्गां पाठवणी वाचून सांगता ऐका. अठरा जाणां तांकां मेळलेल्या स्वरूपकारां बसत देवाक अर्गां दितात. त्या जाणांक बरी सैरीक फावो जावन तांचें काजार जालां देवाक अर्गां दितात. दोगां स्त्रियांचो बांड तेर बऱ्या रितीन जाल्ले बसत ती कुटुंबां देवाक अर्गां दितात. चौगां काजारी जोड्यांक हांगासर तेसा घालून मागल्या उपरांत भुरग्याचें देणें मेळ्ळां देवाक ती काजारी जोडेच ताचें कुटुंबां अर्गां दितात. परगांव वचोंक विजा आयिल्ल्या खातीर एकलो देवाक अर्गां दितात. एकल्याचे फ्लॅट बऱ्या मोलाक विकून गेलां देवाक तो अर्गां दिता. एकल्याच्या गर्भकोशाचे एका स्त्रीचे गर्भकोशाचे समस्या परिहार जावन तिचे तें गर्भ संभव जाल्ले खातीर देवाक ती अर्गां दिता. दोगां बाबा मध्ये राजी जाल्ले बसो देवाक अर्गां दितात. त्या गांवाचो जागो बऱ्या मोलाक विकून गेला देवाक अर्गां दितात. एकल्याची एक्झिमा पिडा कातीची पिडा गुण जाल्ले बसो देवाक अर्गां दितात. परगांवांत त्या गांवांना भावांक बरें काम मेळ्ळां देवाक ते भाव अर्गां दितात. एकल्याक कामाची भद्रती नातिल्ली तें काम परमनंट जालां देवाक तो अर्गां दितात. कुवेट आशिल्ल्या एकल्याक ड्रायव्हिंग लायसन्स ताणें अप्लाय केल्लें ड्रायव्हिंग लायसन्सच्या टेस्टान पास जावन ड्रायव्हिंग लायसन्स ताका मेळ्ळां देवाक सांजुदा मुखांत्र तो अर्गां दितात. त्या जाणांक दुश्टिकायेतान निवारल्या पासून देवाक अर्गां दितात. दोगां जाणां भुरग्यांक उलोवंक सुमा जायनातलें हांगासर त्या सांगान मागल्या उपरांत ती सुडाळ उलयतात देवाक त्या भुरग्यांची कुटुंबां अर्गां दितात. चौगां जाणांक देवातान ती पयस गेल्लीं पंगडाक जॉयन जाल्लीं ती कुटुंबां पाटी कातोलीक सभेत आयल्यान देवाक अर्गां दितात. दोग जाण आमाल पिवण्याचे भाव बरे जाल्ल्याक देवाक अर्गां दितात. एकल्याक ताणें आशिल्लें बरें काम परगांवांत मेळ्ळां देवाक अर्गां दितात. दुबय आसल्या एका काजारी जोड्याक भुरग्याचें देणें मेळ्ळां देवाक अर्गां दितात. चौगां जाणांक परिक्षेंत बरे मार्क्स मेळोवन पास जाल्ले पासत देवाक अर्गां दितात. दोगां जाणांची कॅन्सर पिडा ती गुण जावंचेर आसा हांगासर त्या सांगाल मागलें देवाक अर्गां दितात. हे स्वरूपकार हांगासर मेळ्ळेले सांजुदाचे अजापां जावन आसात. हो पुंतळ हे जागो पवित्र जावन आसा म्हणल्यार की जावन आसा साक्ष देखून जायतो लोक हांगासर येता मागणें करता हांगासर मागलें मेळटा म्हणल्यार बरोवशान देखून ह्या पुंतळार जाल्ल्या ह्या आमच्या भाव भयणीच्या बरेपणा खातीर आमी तांची अर्गां पाठोवणी आमची करून घेवया. आमच्याय कुटुंबान आमच्याय जिणेंत केल्लें बरेपण उडास हाडया आमचे हात उबारया आनी देवाक स्तुती करया अर्गां दिवया. म्हजे उपरांत म्हणा अर्गां तुका सोम्या जेजू होगलाप तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू मोगाळा सोम्या जेजू. ह्या आमच्या भाव भयणीच्या जिवितांत बरें केल्ले खातीर पिडा गूण केल्ले खातीर भुरग्यांचें देणें दिल्ले खातीर परगमान काम फावो केल्ले खातीर
विविध उपकार फोव केल्ले खातीर तांचे नावे आमी तुका अर्गां दिता. आमच्या जिणयेंत तुवें विजमितां केल्याय, तुवें अजापां केल्याय, तुवें बरें केलाय. ह्या सर उपकारांचो आमी उडास करता आनी तुका अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगळा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, मान तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, आराधन जेजू. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. अर्गां तुका जेजू, होगळा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, मान तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. आता त्या सामापासून सांगता ऐका. इकरा जाणांक हातापायांची गांठी दूख आशिल्ली गूण जावंक, 10 जाणांक दुबयंत आसात, कामाच्या सोदण्यार आसात, बरें काम मेळोवंक, 20 जाणांक बरी सैरीक फोव जावंक, खाजार जावंक, 13 जाणांचे पायल्साची पिडा गूण जावन बरी भलायकी मेळोवंक, 10 जाणांक इंटरव्यूवान पास जावचे खातीर, 6 जाणांचो पाय दूख गूण जावंक, 26 जाणांक मतीक समाधान आनी घरांत सुटका मेळोवंक, 15 जाणांक बरें काम जावन जिणयेंत सेटल जावंक, 5 जाणांचे बिझनेस बऱ्या रितीन जावंक, 6 जाणांची शेळ कोंकली एलर्जी संपून गूण जावंक, 10 जाणांचो राग पयस जावन घरांत समाधानान जियोवंक, 2 जाणांचे DH परिक्षेंत तांणी बरे मार्क्स कान पास जावंक, 4 जाणांचे जाग्याचे समस्ये परिहार जावंक, 9 जाणांक शिकोवंक गिन्यान बरी मोत जाणवाय फौजोंचे बसत, 2 जाणांक घरच्या भुरग्यांनी आवय बापायक विधेय जावन बऱ्या बुदीन चलचे बसत, 11 जाणांनी भुरग्यांनी तांचे हट्ट राग पयस करून घरांत बरी जिणी जियोवचे बसत, 12 जाणांक परगांवची विजा येवचे बसत, 9 जाणांक बरे मार्क्स मेळून पास जावचे बसत, 16 जाणांचे BP, शुगर आनी कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल येवचे बसत, रिपोर्ट नॉर्मल येवचे बसत, 13 जाणांचे मन परिवर्तीत जावन बरी जिणी जियोवचे बसत, 14 जाणांनी तांचे पाड सवय सोडचे बसत, 8 जाणांचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे बसत, 2 जाणांचे पैन बऱ्या रितीन जावचे बसत, 13 जाणांक विघ्नां अनवरांतले राखून वचचे बसत, 6 जाणां भुरग्यांनी तांच्या उलोवण्यांत सुडाळ उलोवचे बसत, 20 जाणांक बरी सैरीक मेळचे बसत, 13 जाणांची पाठ दूख आशिल्ली गूण जावचे बसत, 5 जाणांचे 7 तरांचे कॅन्सराची पिडा गूण जावचे बसत, 13 जाणांचे रीण फारीक करून तांकां तांक मेळचे बसत, एका कुटुंबाक घर बांदूंक बरो जागो मेळचे बसत, 2 कुटुंबांक तेर्साचे भक्तीपण ना, तेर्साचे भक्तीपण तांच्या कुटुंबांत येवचे बसत, 5 जाणांचे ताळ्याचे प्रॉब्लेम, थ्रोट प्रॉब्लेम गूण जावचे बसत, 7 जाणांची शिरांची पिडा गूण जावचे बसत, 2 जाणांची सडीत मोठाई उणी जावन तांकां बरी भलायकी हार्टाचे प्रॉब्लेम येनासतना रावचे बसत, 7 जाणांक ड्रायव्हिंग लायसन्सची परिक्षेंत पास जावन परगांवांत आसल्यांक ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळचे बसत, 18 जाणांक भुरग्यांचे देणे फोव जावचे बसत, 6 जाणांचे काजाराचे कार्य बऱ्या रितीन जावचे बसत, एकल्याची सैरीक घट जावचे बसत, 13 जाणांचे युरीन इन्फेक्शन आसलें गूण जावचे बसत, 2 स्त्रियांचे गर्भकोशाचे समस्ये परिहार जावचे बसत, 5 जाणांची तकली पडापड गूण जावचे बसत, 2 जाणांची थायरॉयड पिडा गूण जावचे बसत, 16 जाणांची सर त्या समान जारी जावचे बसत, 18 जाणांनी ताणें मागुल्लो प्रत्येक उपकार मेळचे बसत, 6 जाणांक काजरी जिवितांत घुसपडूंक जाला माया मोग राजी संदान जावन सांगाता जिवनचे बसत,
एक काजारी जोडेन डायवोर्स तांच्या अंतर आसा परत्यान तांणी एक जावंक घरच्यांनी मागणें विचारलां 8 जाणांनी शिकिल्लें तांच्या मतीन उरचें बसोतू 20 जाणांक परगमांत काम मेळचें बसोतू एका परगांवांत असल्या भावाक मतीक समाधान ना ताच्या मतीक समाधान मेळचें बसोतू परगांवांत आशिल्लो भाव विजा भायल्या गांवाक अमेरिका विजा आशेता तेजे विजा ताका मेळचें बसोतू दोगां जाणांक ताणें आशिल्लें बरें काम फौजोवचें बसोतू एकल्याक कॅन्सर पिडेतावन सुटका मेळचें बसोतू दोगां जाणांक मारेकार पिडेचें भें आसा तें गुंजोवचें तें भें नपयसान रिपोर्ट नॉर्मल येवचें बसोतू एकल्याक ताच्या जिणयेंत आशिल्लें समाधान ताका मेळचें बसोतू भाव भयणो ही हांगासर आमच्या तेसामाच्या बॉक्सान सांजोच्या पांय तळी पडिल्लीं तेसामां तशें सबारणी आमकां प्रत्येक तेसामां धाडल्यांत मागोवंक विचारलां तें वाचून सांगता सिस्टर मिरा म्हणली सेंट पॉल मेळाची सिस्टर तांच्या तांच्या कोयंताची सुपिरियर ती कॅन्सर पिडेन वळवळटा तिची कॅन्सर पिडा गूण जावंक मागणें विचारलां अगस्टीन म्हणलो भाऊ एका संकश्टांत आसा ताचो जीव काडच्यार आसात तो सुकोवन काण घेता ताच्या वयर येतावन ताका सुटका मेळोवंक मागणें विचारलां सिंथिया मोरास म्हणली फायल्स ऑपरेशनाक कांगनाडे आस्पत्रेन एडमीट जाल्या तिचें ऑपरेशन बऱ्यारीतीन जावंक मागणें विचारलां शियोन आनी शनन म्हणल्या भुरग्यांनी सुडाळ उलोवंक मागणें विचारलां केल्विन म्हणल्या भुरग्याक सुडाळ उलोवंक बरी भलायकी मेळोवंक मागणें विचारलां दोगां जाणांक ताणें आशिल्लो बरो फुडार मागोवंक मागणें विचारलां निशा म्हणल्या भुरग्याक ताच्या काळजांत असलें भें पयस सरोवंक तशेंच ताका दोश्च्यांनी त्या उपद्रवांत ताका सुटका मेळोवंक मागणें विचारलां दोगां नर्सांनी तांच्या परिचेन पास जावंक मागणें विचारलां भाव भयणो ही प्रत्येक तेसामां हांगासर मागोवंक विचारलीं आनी की थोड्यांनी फोना मुखांत्र ईमेला मुखांत्र मागोवंक विचारलां पोर एक मागणें विचारलें सिरियस आसलो तो अवचित रितीन मरण पावलो ताच्या कुटुंबा पत्तो आमी मागया पोर आमी मागलें विमलेश म्हणलो बायक एक्सिडेंट जाल्लो हांगासर मागण्याक चीट आयिल्ली तो देवादीन जाला म्हणली खबर मेळ्ळ्या ताच्या कुटुंबाक देव बुजोवन पाठोवन दी म्हणून आमी मागया एक घडीभर आमचे दोळे दंपया हांगासर तुमी मुस्तू तेसां आयकलीं आमच्या भाव भयणीचे कश्ट त्या तेसां पैकी तुमची तेसां थोडी आसूंक पुरो एक घडीभर तुमच्या सगळ्या तेसांचो उडास काडा कितलीं जाणां आवय बापूय तांच्या भुरग्यां खातीर मोगोवंक हांगासर आयल्यान कितलीं जाणां तुमी तुमच्या कुटुंबांत समाधान आशेवन आयिल्ले हांगासर आसात आजकाल कामाचे समस्ये परगांवांत काम ना कितले जाण भाव परगांवांत आसात हर एका दिसा म्हाका कितलीं कॉलां येतात फादर आज इंटरव्यू आसा मागा फादर म्हूण कश्टार आसात ते दुखां गळयतात तांकां काम मेळूं दी म्हूण मागा सुमार 150 वयर जोड्यांनी तांचें नांव बरयलां भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागोवंक हांगासर थोड्यांनी विचारलें मागणें आजकाल एक व्हडलें कर्ग लग्ना जिवितांत भुरग्यांचे देणे आशिल्ल्या जोड्यांक भुरग्यांचे देणे मेळोवन दी सुमार 300 वयर चल्यांचे प्रोफायल आसा चेडवां नात सेरिक्यो जायनात कुटुंबा जिविताचो नातलें बरीं आसा हे सर त्या सांग बसत आमी मागया कितें तरी अजाप घडोवन दी समाजाची परिस्थिती बरी जावं दी संवसाराचेर कुटुंबां वाडोवन दीत चल्यांक फोव त्यो चलयो मेळोवन लग्नाचो सक्रामेंट स्विकार करचें भाग तांकां फोव जावं दिवन मागया कोणी तुमचे लागीं मागणें विचारलां उडास काडा तुमच्या कुटुंबाचेर एक सन्याचो उडास काडा तुमच्या भुरग्यांचो उडास काडा आमचे हात उबारया आनी कशें आमी देवाक अर्गां दिली तशें आमच्यो गरजोय देवाकच आमी सांगया कोणा लागीं आमी सांगचें आमचो देव आमचो जेजू आमची मागणें आयकता म्हजे उपरांत म्हणा सोम्यान जेजू आत्तां आमी आयकल्ली आमच्या भाव भयणीची सर त्या सामां आमी तुका भेटोवन दिता सोम्यान जेजू या त्या सामां सांगता आयच्या दिसा या नोवेनाक येतना आमी हाडिल्ली आमची त्या सामां आमी तुका समर्पण दिता तुजी खुशी वयतर ही सर त्या सामां तूं जारी कर आमचे कश्ट परिहार कर आमचे संकश्ट निवार सोम्या आमची पिडा शिडा गूण कर सोम्या आमच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल सोम्या सर आमच्या कुटुंबाचे समस्ये
परिहार कर सोम्या जेजू आम्ही तुझे लागीं परताव आमच्या मागण्याक कान दी सोम्या जेजू आमचे मागणे ऐकून घे आमची काकुळट करे आमचो बाबट पळे आमची पातकां बक्षी आमची काकुळट करे आमचे ते प्रसन्न जा आमचे त्या समा जारी कर सोम्या आमची खुशी नाही तुझी खुशी जावं अर्गा तुका जेजू होगळाव तुका जेजू स्तुती तुका जेजू आराधन तुका जेजू मान तुका जेजू वंदन तुका जेजू जय जय तुका जेजू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अर्गान जेजू होगळाप जेजू स्तुती जेजू आमचे उलो आमचे बोब सर्गा पावंदी देव आमचे ते काकुळ जावंदी आमचे सगळी ते समाज जारी जावं जे म्हणून आम्ही मागया सोम्याचे नावे आमचो आदार ताणे रचला स्वर्ग आणि संसार सर्वेस पर तुमचे सवे आसो तुमची सवे आसो प्रार्थुया दयाळ सोम्या बवटच्या बुजवण दरा तुझी मीत मे नतली दयाळ आम्ही मागता पिढे शिरेन कष्टांच्या तुझ्या भुरग्यांक तांचे राखण बडवे सदांत शांत समाधान सांभाळून दीत एकामेका सुख समजणीन मना भेद पयस करून एकामेका काळजांत बुकसून जेवंक तूं तांकां आदार दी आपल्या कश्टावर सुदारून तुझे दयेन तांकां आपूण बरी जाल्यान बगून दी तूं दयाळ समी सदांच तांचे संगात राव आनी तांची आदली भलायकी तांकां फाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सभेन येवन तुका अर्गां दिवन दीत जो जी येताने राज करताय ससनाच्या ससना रेलिकेचो आशीर्वाद घेवच्या तुमची तकली बगायात सर्वेस पर तुमचे सवे आसो तुमची सवे आसो सर्वेस पर देव बाप तुमकां आशीर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकोवन तो तुमकां मागीर पसन आनी काकुळटीन वागोवं दुलो बायन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां दी देवा सकलोत पूज्य जेजू ख्रिस्त बापाच्या उजव्या वैभवान बसला तो आपल्या बसवणे प्रमाणे संसार सरापर्यंत आमचे सांगत आसा तो तुमचे सवे रावण तुमचे संरक्षण करूं तुमच्या मुखल्यान तो रावण तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावण तुमची राखण करूं देवा पवित्र आत्म्यान जेजूच्या शिसांक उजवाडान भरले तो तुमचे त्याचे सर्व वायट आणि कोटेपण भस्मन उडोव आणि तुमची जिनी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं आणि हांगा जमा जाल्या आत्मा समेत तांचेर सर्पद्वेदा देवाचो बापाचो पुताचो आणि पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद देवो आणि सदांच तुमचे सवे रावो आमेन.
भयणो जेजूचे हजारपण मानून घेवया तकली बगावन ताका नमस्कार करया. पवित्र सक्रामेंतांत हजर आसले आमच्या जेजू, आमी हांगासर हजर आसले सर तुका सरपडून नमस्कार करून आसा. आमचे तुजे काकुळतीचे दिश्ट घाल जेजू. आमी हर एकलो एका आनी एका रितीच्या पातकान आसा जेजू. आमचे पाताक आमचे तोंड हुमटून काड जेजू. आमकां हर एकल्याक बरें कर जेजू. व्हड आशेन आमी हांगासर आज आयल्या. आमच्या तेसा असो बरो घेवन आमचे संकश्ट घेवन आमच्या कुटुंबादाराचे समस्या घेवन तुज्या पांय तळा आयिल्ले आमकां जेजू तुज्या दैवीक सक्तेन बरू. ह्या घडये तुजी गुण करची सकत आमच्या कुडीच्या शिरांनी वळय जेजू. तूं श्रेश्ठ वैस जेजू. तुका गुण करूंक जायना तसली कसलीच पिडा ना जेजू. तुका परिहार करूंक जायना तसलो कसलोच समस्या ना जेजू. सक्कड साध्य करचो देव तूं. तुजी खुशी वयतर आमच्या कश्टांत आमकां सुटका दी. आमच्या पिढी शिरयतान आमकां सुटका दी. सैतानाचे बांदपास आमचे तांतो तुटोवन घाल जेजू. आमकां एकल्या बरें कर जेजू. तुजो गुण करचो तो हात आमचे दवर जेजू. आमचे भितर जेजू तुजी सकत वळय. आमच्या कुडीच्यो शिरो जेजू तुज्या रक्तान भर जेजू. आमचे ते आसले ते सैमीक वटण्याचे रगात ते पातकाचे रगत काण सोड जेजू. आमकां दैवीक सकत दी जेजू. आमकां एकल्याक आपोड जेजू. व्हडा भक्तीन आमी हांगासर हजर आसा जेजू. तुजे समोर दिमयेर आसलेले आमची तूं काकूळट कर जेजू. आमची पातकां पळय नाका जेजू. आमचो भावार्थ पळय जेजू. आमी केल्लें पाताक आमच्या पुर्वजांनी केल्लें पाताक आमकां माफी कर जेजू. ह्या पातकाचो कसलोसो वसो ह्या शिराप आमचेर बेजासो करिनाका जेजू. सक्कड मलगण्याच्या पातकाचो वसो शिराप आमचे ताणूं काण सोड जेजू. आमी तुजो मोग करता जेजू. तुजो मोग करतले तुवें बसयलें तें इनाम हजारां पिळगे पर्यंत हांव म्हजो आशिर्वाद तुमचेर घालतलो. तसो आशिर्वाद आमचेर आमच्या भुरग्यां बाळाचेर आमच्या कुटुंबाच्या सगळ्याचेर तूं घाल जेजू. ह्या घडये जेजू तुजी काकुळची दिश्ट आमचेर घाल जेजू. आमकां बक्षी जेजू. आमच्या घरा तूं ये जेजू. आमच्या घरा तूं राव जेजू. आमी तुका स्वागत करता जेजू. अर्गां तुका जेजू. होगलाव तुका जेजू. स्तुती तुका जेजू. आराधन तुका जेजू. मान तुका जेजू. वंदन तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. सक्कड आमी बसया भाव भयणो. आमचो जेजू आमचे मदें हजर आसा भाव भयणो. आमी एकलो ताच्या हजारपणांत आसा. थोडो वेळ 15 मिनटां दवरता जाल्यार आनी केवळ 15 मिनटां आमकां आसची. सुमया सांगता लागशिल्ल्या सांगातपणान आमी कशी आहा. तुमच्या मतींत आसली पुरो रटावळ पयस घाला. मस्तू जाणां तुमकां टेन्शन आसूंक बरो. आमी थोडे फावटी इगर्जेक येता म्हणून आमी इगर्जेन आसतना आमकां इंगी आसा आमची मत. कित्याक आमी हर एकलो एका आनी एका समस्यान आसा. हे सगळे समस्या तुमच्या मतींतल्यान भायर गेला. केवळ तुमी आनी जेजू. तूं आनी जेजू हांगासर आसात म्हूण पातयेवया आनी जेजूक आराधन करा. एक भजन आमी गावया. आराधने म्हणलें ह्या भजनाद्वारे हर एकलो आमी जेजू तूं आमचें सर्वस्व जावन आसाय. तूं आमचो बापूय जावन आसाय. तूं आमचें आवय जावन आसाय. तूं आमचो सोयरो जावन आसाय. तूं आमचो इश्ट जावन आसाय. तूं आमचो उजवाड जावन आसाय. तूं आमची वाट जावन आसाय. तूं आमचें सत जावन आसाय. जेजू आमी तुका आराधन करता. आमचे संगत ये जेजू. आमच्या घरा आज सोमकोन आमच्या घरा येवन राव जेजू. जाकेवाच्या घरातून गेल्लोय जेजू. मातेवाच्या घरातून गेल्लोय जेजू. सिमांच्या घरातून गेल्लोय जेजू. मार्ता मरियेच्या लाजाराच्या घरातून गेल्लोय जेजू. आमच्या घरा ये जेजू म्हणून जेजूक आमी आपोवया. ताका आराधन करया. ताची स्तुती करया. ताचो मोग नियाळया.
स्मरण करा
केलें सोम्याची आमी स्तुती केली तो जेजू आमच्या लागीं आतां उलयता तुमचे दोळे दांपा तुमचे दोनी हात तुमच्या हात्याचेर धरा आनी आज कितें तुमी घेवन आयल्या जेजूक दिवंक आमचे लागीं कितेंच ना आमचें वजन आमच्या पातकाचें आमच्या बेजारायेचें आमच्या कश्टाचें वजन आनी जेजूच्या पांयां आमी दवरया जेजून सांगची ती सांतवानाची बुजोवण्याची उतरां आमी आयकूया जेजू म्हणटा येया म्हजे सरचींचो मेज तुमी कश्ट तेले न्हू वजन वयतलें न्हू पिडेशिडेन आसलेलें न्हू तुमच्या घरांत विविध रितीची इजा भोगतले न्हू विविध कश्टां संकश्टांक वळख जाल्ल्या न्हू जिणये निराश जाल्ल्या न्हू पिडेसता न्हू म्हजे सचीन येया हांव हांगासर तुमचे सांगता आसा तुमचे खातीर सजर आसा तुमचे सगळे समस्या परिहार करता हांव तो सर्वेस्वर तुमचो देव तुमच्या पुर्वजाचो देव आब्रामाचो देव इजाकाचो देव जाकोबाचो देव तुमकां सुटका दिवचो देव म्हजे सचीन येया सगळ्या काळजान सगळ्या सक्तेन सगळ्या आत्म्यान म्हजो मोग करा म्हजें आराधन करा हांव तुमचेर बेसांव घालता आशिर्वाद दिता सगळ्या तुमच्या काळजान सरीसपरां तुमच्या देवाची मात्र तुमी स्तुती करची आनी सर्वेस्पर देवाची स्तुती केल्ल्या तुमचेर तुमच्या भुरग्यांचेर तुमच्या जमनेचेर तुमच्या बिझनेसाचेर हांव तुमचो म्हजो आशिर्वाद घालतलो निर्गमन ग्रंथ 23 अध्याय 26 वाक्य सर्वेस्पर देवाचो आदेश वो आमकां आजचो देव एकलोच त्या देवाचें आराधन करचें आमच्या हर एकल्याचें कर्तव्य जावन आसा आयच्या भांजेलान आमी पळयलें भाव म्हयनो जेजू ताणें गुण करची सखत भाई सरतली आनी सगळ्यांक हील करतली सगळ्यांक गुण करतली ह्या घडये जेजू लगे मागोन आसलेले तुमकां जेजूची गुण करची सखत वळटा हर एकल्याक जेजू आपडटा कितें जेजू सांगूंक जाय ह्या घडये सांगा खंयसर जेजून तुमकां आपडूंक जाय खंयसर तुमकां दूख आसा बेजाराय आसा खंयच्या तुमच्या भुरग्याक खंयच्या तुमच्या घरच्या सांद्याक जेजून आपणून बरें करूंक जाय ह्या घडये मागा भाव भयणो आनी तुमी मागले तुमकां मेळटलें तें खंडीत आमी आयकली कितल्या जाणांची साख सांगसर कितल्या जाणांक हांगासर ह्या बगेवन जाग्यार बरें जालां तर आमकां जेजू बरें करी सोनागी खंडीत तो करतालो जेजू थंयसर आसलेल्या वेळार कितलो लोक थंयसर आयलो हर एकलो आपल्या पिडे शिडेतान भलायकी बरी जोडटालो कितले धाकले जाय आमकां वांजेलांत जेजून बरें केल्लें जेजू दोंगरा वयलो प्रसंग जावन सकयल देवलो मात्र कोडकार जेजू वचून आयलो आनी म्हणालो सोम्या तुजी शिकोवन हांवें पयस जावन आयकली तुजी थंय गुण करची सकत आसा म्हण हांव जाणा तुवें खुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका बरें करूंक जाता म्हणल्यार त्या कोडकाराक खिणा भितर जेजू बरो करता सांगा जेजू तुवें मन केल्यार तुजे वरवीं वो म्हजो समस्या परिहार करूंक जाता जेजू दोग जाण कोडे मार्गा देगेर बसून आसले शिसांनी तांकां तोंड दापण बेसायलें जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत पाव आमकां तूं दोळ्यांची दिश्ट दिताय म्हण आमी फात येता म्हण ते फात येले जेजून तांकां विचारलें तांची भोप जेजूक पावली जेजून विचारलें कितें जाय तुमकां व्हड आशेन ते म्हणाले आमकां पळोवंक जाय तुका पळोवंक जाय संवसार पळोवंक जाय आमच्या दोळ्यांक दिश्ट दी जेजून तांकां आपडलें घेया तुमची दिश्ट म्हणालो दोळ्याचें ऑपरेशन करूंक ना कांय करूंक ना केवल एका उतरान जेजून तांकां दिश्ट दिली म्हण आमी पात येता तर देवाक आसा ते आमचें खंयचें आसा पळय त्या मातेवाच्या वांजेला 9व्या अध्यायान आमी घडीत वाचता 4 जण आरीच्या पिडेस्ता उकूल नाडनायले सोलोंक ताका जायनातले
आरमारी लागे आमी कसले वकात करता आमी जाणाव खंयसर व्हरता आमी आयुर्वेदीक वकात करता लेप काडटा आनी कितें करता ह्या मनशाक जेजू आसले कडेन व्हरूंक तांकां असाध्य जालें पाके सोडून जेजू असले कडेच ताका देंवयतात कितें म्हणालो जेजू पुता तुजी पातकां तुका बोगसाली उठ काणगे तुजे हातून चल तुज्या घरा कितेंच मेडिसीन जेजून वापरूंक ना कसलोसो लेप ताका काडूंक ना कसलें मसाज ताका करूंक ना केवल जेजूच्या तोंडांतल्यान बायसरले ते उतार ताका बरें करूंक शकलें आपल्या हातून काणगे तो चलतच रावलो म्हूण आमी वाचता 38 वर्सां 38 इयर्स त्या थळ्या लागीं एकलो पिडेस्त पडून आसलो आनी ते थळे आलयल्या वेळार देवल्यार बरें जाता म्हूण तांची पाती येणी आसली देवदूत येवन त्या तळ्याच्या उदक घालयतात आनी ह्या वेळार पयलो कोण देवन तो बरो जातलो 38 वर्सां राखून आसल्या मनशाक त्या थळ्याक देवे नासतनाच कुरपेचो सागोर जावन आसलो जेजू त्या कुरपेच्या सागोरान ताका बुडयता आनी बरें करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 म्हयनो तर जेजू आमकां सगळ्यांक बरें करता आमकां गूण करता म्हणली खात्री आमकां आसूं दी खंयच्याच वय जाण गूण करूंक जायना तसली पिडा जेजून गूण केल्या त्या जायराच्या दुयेक जिवंत करूंक जेजू येता आसतना 12 वर्सां रक्तस्रावाची पिडेन कश्टांची स्त्री ताच्या फाटल्यान आयली थंयसर बरयलां मस्तू दाक्तरांक तेणें जायतो दुडू करशिल्लो म्हणजे जेजूच्या काळारूय दाक्तर आसले म्हूण जालें पूण पिडा बरी करच्या बदलाक पिडा चडच कंटिन्यू घेतली म्हणून पवित्र पुस्तकांत बरयलां भाव भयणीनो म्हजी उतरां न्ही वांजेलांची उतरां पूण जेजू व्हडलो दाक्तेर न्ही संवसाराच्या दाक्तेरकी शिकप तो शिकोवनातलो पूण सर्गार तावन एक श्रेश्ठ वयस तावन आयिल्लो ह्या स्त्रियेन जेजूचें आंग वस्तुरा पडलें तक्षणां ती बरी जाली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया केदो व्हडलो जेजू आमचो कितलो व्हडलो जैत कितलो व्हडलो जैत वयस तो ताका आमी नांवां दिया आज जेजू आमकां बरें करता आज जेजू आमकां जैत दिता म्हणलें गीत आमी उबे रावन गावया आनी खंडीत जावन ह्या घडये जेजूची गूण करची सकत आमचे ते वाळटली आनी आमी बरी जातले हांव आमी गूण जातले हांव आमचे समस्या परिहार जातले आमचे त्या समान जारी जातली ह्याच बरोवशार व्हडा उर्बेन व्हडा संतोशान ताळयो पेटोवन हें गीत आमी गावया हें गीत आमकां ब्रदर शिकयता सुलाभ आसा जेजून आमकां सुटका दी
आशीर्वाद कर जेजू आमकां बरें कर जेजू आमकां गोड कर जेजू आमचे समस्ये परिहार कर जेजू व्हडा भक्तीनी परजा तुजे जेजून आयल्या जेजू ताची मागणी आयकून घे जेजू तांकां आपड जेजू तांकां गोड कर जेजू हालेलुया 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 आपड जेजू गोड कर जे हालेलुया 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 सकड़ा में दिमी गलिया भाव बहिणो या आराधनेच्या अखेरीच्या घडये आमी पावल्या देवाचे बेसांव आमी आशीर्वाद आमी स्वीकार करया हे घडी भर आमचे गमन सगळ्यांक जेजूचेर आमी हाडया आमी हांगासर आयल्यार एकलो एकानी एका समस्यान एकानी एका पिडेन एकानी एका तेसांत आसांव खंयचे ते उडाच काडा पातयेन जेजूक सांगा जेजू स्वताळो आयका तुमचे दस कना जेजू हांव तुमकां सांगता तुजी गज हांवें ती तिरसून सोडल्या तुजी पीड हांवें ती गूण केल्या तुजे समस्ये व्हरून हांवें सागोराच्या गुंडयेन उडयल्यात तूं भिये नाका देर काणगे तुमकां हांवें बरें केलां असो जेजू जो आशिल्ले कडेन लोक हारी हारीनी जमतालो आयच्या वांजेलान मी पळयलें ताचे तोंड गूण करची सकत भायर सरतली आनी ह्या घडये तीच सकत तुमचे थंय भायर सरून आसा भाव भयणीनो स्विकार करा जेजूची सकत तुमचे काळी जेजूक उक्ते करात तुमची तकली बघाया एक विशेष मागणी हांव हांगासर करता गुणगटचे मागणे तुमकां कितें जाय तें ह्या घडये तुमी मागा उपरांत पवित्र सक्रामेंताचे बेसांव आमी स्विकार करया सर्गींच्या बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या प्रसन्न जावन आमचे तुमी हांगासर हजर जाया जेजू तुजे उंड्याचे रूप घेवन तूं हांगासर हजर आसा फाती येता हांव ह्या घडये ह्या पज्जेचे दया कर म्हूण आमी मागता हांव सकाळीं ताणें दळपर्यंत तुजे उतार आयकून ती आसली हांगासर तुझ्या उतरान तांकां तूं धुवन शुद्ध कर तुझ्या जिविताच्या उंड्यान तुवें तांकां पोशीत केलां तांचें वजन घेवन तांचे जिणयेचे कश्ट घेवन तांची पिडा शिडा घेवन तुज्या पांय तळयल्या पज्जेची काकुळट कर सोम्या तांचेर तांच्या भुरग्यांचेर तांच्या कुटुंबाच्या सण्याचेर तुजी बेसां मागली तांचे पाताक तांकां माफी कर तांच्या पातकाची कसली ती शिक्षा तांकां दिनाका जेजू सर ती शिक्षा तूं काण सोडू तुज्या अमलीक रगत ह्या पडजेच्या माथ्याच्या केसांत आनी पांयाच्या नाक्षे पर्यंत सरी जेजू त्या अमली रक्ताचें संरक्षण तांकां दी जेजू त्या कुसार वळिल्लें तें रगत आमची पातकां काडूंक शकलें जेजू तेंच रगत आमचेर शिंपडाय जेजू तुझ्या कडवळांतल्यान वावरल्या उदकान आमकां धुवन शुद्ध कर जेजू आमचे तुजे हात दवर जेजू आमकां आपोट जेजू आमची पिडा शिडा गूण कर आमचे समस्ये परिहार कर आमची सगळी तेंते सावा निवार आमचे पातकाचे ओडणे पयस कर आमच्या सैतानाचे बोळ मोण घाल जेजू आमचे थंयसर सर बांदपास तुटोवन घाल जेजू आमकां बरें कर जेजू तुजो गूण कसो हात आमचे दवर जेजू आमच्या कुमकेक ये जेजू जाकेवाच्या घरातून गेल्लोय जेजू आज म्हज्याय घरातून ये जेजू म्हाकाय बरें कर जेजू म्हाकाय बाच्या बी दी जेजू अर्गां तुका जेजू होगळाव तुका जेजू स्तुती तुका जेजू आराधन तुका जेजू मान तुका जेजू वंदन तुका जेजू जय जय तुका जेजू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया एक मिनिट आमी मौन रावचे कांयच आवाज करनासतना सोम्याचो ताळो आमच्या अंतस्करणान आयकोवचो
हे देवाडा सक्रामेंता म्हणलें गीत गावन जेजूचे आशिर्वाद पवित्र सक्रामेंतले आशिर्वाद आमी स्वीकार करया. प्रार्थुया. येसर पदवेदार आणि सदांची आमच्या देवा, या विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या पुता जेजूच्या कष्टांचो मरणाचो पुनर्जिवनपणाचो अमार वगडास तुवें आमकां सोडलाय. ह्या ताच्या भोव पवित्र मिस्तेरांक आमची सगळी जीण माण करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जी तरे रास करताय ससनाच्या ससना. आमेन. तकली बघून जेजूचो आशीर्वाद भक्तीपडी स्वीकार करा.